गोंयभरच्या लोअर कोर्टांनी कितल्योश्योच केशी पेंडींग आसात. केशी सुटावे करतलो जाल्यार गोंयच्या लोअर कोर्टांनी जुईजांचो उणाव. सगळ्यांत चड उणाव मडगांव सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टात. 4 जुईजांच्यो सुवातो रित्यो. पणजेच्या उत्तर गोंय जिल्लो आनी सत्र न्यायालयात 2 सुवाती, जिल्लो जुईज 3 आनी एडिशनल सेशन 1 सुवात, एडहॉक जुईज आनी एसिस्टंट सेशन जुईज 1 सुवात. पणजेच्या सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टात 2 सुवात्यो, सीजेजेडी आनी जेएमएफसी सी खातीर 1 सुवात, सीजेजेडी आनी जेएमएफसी डी खातीर 1 सुवात. म्हापशाच्या सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टात 2 सुवात्यो, सीजेजेडी आनी जेएमएफसी एफ 1 सुवात, सीजेजेडी आनी जेएमएफसी जी 1 सुवात. फोंड्याच्या सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टान सीजेजेडी आनी जेएमएफसी सीक 1 सुवात. दिवचले सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टान सीजेजेडी आनी जेएमएफसी सी 1 सुवात. सत्तरी वाळपयच्या सिव्हील आनी क्रिमिनल ग्राम न्यायालयात सीजीजेडी आनी जेएमएफसीक 1 सुवात. मडगांव जिल्लो आनी सत्र न्यायालयात 3 सुवातो. दक्षिण गोंय जिल्लो आनी सेशन जुईज 1 सुवात, एडहॉक जिल्लो जुईज 1 आनी सहाय्यक सेशन 1 सुवात, एडहॉक जिल्लो जुईज 2 आनी सहाय्यक सेशन 1 सुवात. मडगांवच्या सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टात 4 सुवातो, तातूंत सिव्हील जुईज ज्युनियर डिव्हिजन आनी जेएमएफसी ई 1 सुवात, सिव्हील जुईज ज्युनियर डिव्हिजन आनी जेएमएफसी एफ 1 सुवात, सिव्हील जुईज ज्युनियर डिव्हिजन आनी जेएमएफसी जी 1 सुवात, सिव्हील जुईज ज्युनियर डिव्हिजन आनी जेएमएफसी एच 1 सुवात. वास्को सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्टात 1 सुवात, सिव्हील जुईज ज्युनियर डिव्हिजन आनी जेएमएफसी डी 1 सुवात. सांगेच्या सिव्हील आनी क्रिमिनल ग्राम न्यायालयात 1 सुवात, सिव्हील जुईज ज्युनियर डिव्हिजन आनी जेएमएफसी 1 सुवात. मजगती, गोंयभरच्या वेगवेगळ्या कोर्टांनी रिती आशिल्ली पदां भरपाक सरकारान जानेर 2023तल्यान प्रक्रिया सुरू केला. हायकोर्टाच्या मार्गदर्शना खाला पदां भरतले. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार.